On the auspicious occasion of Gudi Padwa, Union Minister of State for Ayush Shripad Naik inaugurated the office of Siddhesh Naik, Zilla Panchayat member, Kumbharzoa and President of Shri Foundation. BJP State President Sadanand Tanawde was present along with party workers. Siddhesh Naik's office is located at Navelkar Honored Estates, Banginim, Old Goa. की सगळ्यांनी लोकांची जर कामां करून घेऊ जाय जाल्यार आपापल्या जिल्हा पंचायत क्षेत्रा भितर सगळ्या ऑफिसां घालपाक जाय जेणे करून लोकांची कामां जावपाक जाय. कारण आदल्या भशेन जायना तें. आतां राजकारण हें फूल टायम पॉलिटिक्स जाता राजकारण आनी वेगवेगळ्यो सरकाराच्यो येवजण्यो आसतल्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसतल्यो मतदारसंघांतली त्या मतदारसंघा भितरली कामां आसतली हीं जर करपाक जाय जाल्यार कॉन्टॅक्ट पॉयंट एक आसूं जाय तो तुमी सगळ्यांनी करचो. तेजी सुरवात सिद्धेशान हांवें केल्ली आसा. बाकीच्याय जिल्हा पंचायतीच्यो जे सदस्य आसात ते सगळे जाण आपापल्या मतदारसंघा भितर अशा तरेची ऑफिसां उद्घाटन करतले. आमचे सेकंड टर्म थर्ड टर्म जे जेपी आसात ते सगळ्यांनी आपापल्या ऑफिसां सेटअप केल्लीं आसात. नवीन जे आसात ते सगळे जाण गेले. आतां आमचो कार्तिक कुंडेकार जो आसा जिल्हा पंचायत परवरी सुकूर तो सुद्दां येणार दिसांनी आपल्या ऑफिसाचें उद्घाटन करतलो. पूण तुमकां दिसना एक कॉन्फ्लिक्ट जातलें कशें? तेणी सांगलां की ह्या ऑफिसान लोकांनी फॉर्मां हाडची आनी कितें हाडची आमदारा कडेन वयचे लोकांनी काय सिद्धेशा कडेन येवचे कशें आसता पळय तो फिरता आसतना कशें आसता गोंय हें धाकटें तशें त्यामुळे गोंया भितर सगळे जे हे आसतात न्ही ओवरलॅपिंग जातात न्ही सरपंच आसतात पंच आसता जेटी आसता आमदार त्यामुळे सगळे प्रत्येक जाण जे लागीं जशें दिसता थंय तेंच्यांनी वचून आपलें काम घेवपाक येवपाक हरकत आसा. इट इज तशें आसूं शकना हे लोक म्हणटाले आमी तुका मत मारलें जाल्यार आमचेंय तुवें एखादें काम करपाक ती अपेक्षा आसता लोकांची. ह्या खोर्ली मतदारसंघान जिल्हा पंचायत मतदारसंघान लोकांनी खूब मोठ्या मतांतल्यान आमकां निवडून दिला म्हणल्यार भारतीय जनता पक्षाक निवडून दिल्लो आसा आनी लोकांच्यो खूब अपेक्षा आशिल्ल्यो आनी त्यो अपेक्षा पूर्ण करपाक लागून एक खंय तरी ऑफीस ऑफिसांतल्यान ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान ते एक कडेन लोकांक हाडपाक एक प्रयत्न आमी केल्लो आसा आनी जी सगळीं कामां लोकांची आसा ती ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान सगळीं जातली. तातूंत वेगवेगळे झॅड पी फंडाच्या अंडर वेगवेगळे डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट्स आसात किंवां ज्यो सरकाराच्या थ्रू ज्यो स्किमी लोकांक मेळटा त्यो लोकां कडेन पावप आसात त्यो वेरियस डिपार्टमेंट्साच्यो आसात. अशी भायर चर्चा आसा कार्यकर्त्यां मदीं की फुडले असेंब्ली इलेक्शन आसा ते तूं कँडिडेट बी आसतलो बीजेपीचो असो म्हणून सो तेचेर तुजें कितें स्पश्टीकरण कशें आसा? विधानसभा इलेक्शनाची जी तिकेट आसात किंवां उमेदवारी जी आसा ती पक्ष ठरयता आनी पक्षाची प्रक्रिया आसता ती पक्षाची प्रक्रिया पक्ष इंडिपेंडंटली करतलो आनी पक्षाक खबर आसा की कोण काम करता आनी कोणाक तिकेट दिवपाक जाय. सो म्हाका दिसता तो टायम येतकीर पक्ष ठरयतलो आनी तें जातलें. तुका संदी दिली जाल्यार तूं घेवपाक रेडी आसा? नक्कीच नक्कीच. कारण इतलीं वर्सां आमी ह्या मतदारसंघान काम करता आनी काम करून आमकां लोकां कडल्यान लोकांची अपेक्षा आसा आनी त्या हातूंतल्यान पक्षान विचार करचो अशें म्हाका दिसता. फाटल्या फावटी विचार जावपाक जाय आशिल्लो पूण तो कांय कारणाक लागून जालो ना. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट कनिफना तारी पांजिम.